हे पळयला न्हू तुमी, हे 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 अशेंच न्ही आनीक दाखयता तुमकां. हे हे न्ही आतां हे खरें म्हणटलें न्ही, हायवे रोड पळय, हायवे रोड पळय कोण करता तेंचे हे सकयल कित्याक उडयल्या तुमकां खबर आसा? हे सकयल कित्याक उडयल्या तुमकां खबर आहा? हे हायवे रोडार आसलेले आतां ते एक्सिडेंट पळय नुळ्याचो जालो ते फुडें, तो एक्सिडेंटा वेळार 2 नेवीचे भुरगे मेले ऑन the spot. ह्या हांकां आपटून ते मेले म्हणून तेंच्यांनी घाई गडबीन हायवेवाल्यान, हायवे रोडवाल्यान आतां हे अशें धुकलून उडयलां. अशें म्हाका तूं सांग, त्या वेळार जर हे वयर आसलेले अशे कितल्या तरी जाग्यार हेंचे हे अशें घाण तेंची हे पळय लादयो आसा ते तशेंच तेंच्यांनी दवरला. आनी हेतून हायवे रोड आसल्या कारणान न्ही लोक फास्ट वयताच ना अशें म्हणून. आनी हे मातशे पियेल्ले आसले भुरगे ते हेका आपटले, ते आपटून शेतान हरशी ते नासतना जर फास्ट जर गेल्ले आनी ते शेतान जर पडले, एक हात मोड हात पांय कितें मोडून ते जिते तरी उरतले आसले. आज एक असल्या शिमिटाक च्या लादयांक आपटल्या कारणान ते दोगूय मेळ्ळे आनी एकटो सिरियस आसलेलो खंय अशें म्हणून आमकां आयकूंक येयलें. तुमी आतां पळयल्या ह्या हायवे रोडान हे कशें हे सकयल्यान उडयल्या आनी दवरल्या, म्हणजे आमी आनी कांय ना अशें म्हणून हे दाखयता. हेंचें जेन्ना काम सोंपलें जाल्यार हेंच्यांनी आपले आपले जे कितें कितें आसा ते हांगासून व्हरोंक जाय आसलें. आमच्या सरकारा कडेन विनंती आसा की हायवे रोडाचे ऑथॉरिटीक सांगपाचें की हे सगळे असले पळय कितें आसा फूल गोंयान हेंचे अशें कितें ना कितें हेंचे पडलेले आसा ते उखलपाक लावपाचे. हेंकां तुमी थोडो थोडो जागो खंय खंय दिल्ले आसा असले सगळे कितें करपाक तुमकां ऑलरेडी तांकां जागो दिल्या, त्या जाग्याचेर हेंकां क्रेनीन घालून व्हरोन थंय उडोवपाचें म्हणून सांगा. कित्याक अशें कितेंय जावंक शकता. आज हे लोकांच्या शेतांनी उडयले, लोकांक ही अडचण न्हू, हे शेतान तरी कित्याक उडयल्या, हे लोकांक अडचण न्ही. त्या लोक गरीब बाबडे ते सद्या शेत करना पण कितें तरी थंयसर काम करता जाल्यार ही अडचण आसा. ही अडचण काडपाची हायवे रोडाचे पुष्कळ खुबश्या जाग्यार हे असले सगळे उडयल्या. ते एक्सिडेंट नुव्याचो आमचो ह्या हायवे रोडाचो एक्सिडेंट जालो पळय तेन्ना हे हेंच्यांनी आपूण कित्याक ना म्हणून अशें धुकलून उडयल्या. हायवे रोड आसल्या कारणान लोक स्पिडीन वयता आनी हे भुरगे सोरो पियेल्ले आसल्या कारणान हेंकां अशें म्हणटात की हेंकां सोरो पिवन गाडी चलयल्या कारणान हे मेले म्हणून. तशें आसना, बरे मनीस सुद्दां जे सोरो पियना ते लोक सुद्दां तुमकां सांगता हायवे रोड म्हटल्या कारणान स्पिडीन वयता, स्पिडीन वयता, पण सडनली ताबो बी सुटलो जाल्यार असल्याक आपटले जाल्यार सोमतो तो वयर वयता. तेन्ना आमचें मागणें आसा परत आनी परत की हायवे रोड ऑथॉरिटीवाल्याक आमी सांगूंक सोदता की असलो तुमचो जो जो कचरो जो जे असले तुमच्या लादया सबंद हायवे गोंयभर तुमी कामां केल्ली आहा ते सगळे प्लीज अँड प्लीज उखलचे आनी गव्हर्मेंटान पीडब्ल्यूडीन हेंकां ताकीद दिवपाचें. तशेंच ट्राफीक ऑफिसर आसा शिरवयकर म्हण आसा आनी पणजेन आसा, तेंच्यांनी सगळ्यांनी रिक्वेस्ट करचे आनी हे सगळे उखलचे. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. हो ब्रिजाक रिता पळय ते पळय त्या सायडीन घातल्या पळय ते